नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्या खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्या खातीर 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 102 मतदारसंघांनी जातलें मतदान. दक्षिण काश्मीरच्या अनंतनाग जिल्ल्यांतल्या बिजबेहरा वाठारांत काल आतंकवाद्यांनी बिहारांतल्या एका नागरिकाची केली हत्या. लोकसंख्या अहवाला प्रमाण भारत संवसारांत पावलो पयल्या सुवातेर. बार्सिलोना ओपन टेनीस सर्तीत राफेल नादाल हारिल्ल्यान सर्तींतल्यान भायर. आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्या खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी केल्या. ह्या पांवड्यार 13 मेक 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 96 लोकसभेच्या सुवातां खातीर मतदान जातलें. 25 एप्रील मेरेन उमेदवारांक उमेदवारी अर्ज दाखल करपाक मेळटले. मजगतीं लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्या खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाचो फाल्यां निमणो दीस आसा. तिसऱ्या पांवड्यार 10 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या लोकसभेच्या 94 सुवातां खातीर 7 मेक मतदान जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्या खातीर काल सांजे प्रचार सोंपलो. ह्या पांवड्या मतदान फाल्यां 17 राज्यांनी आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांनी पातळिल्ल्या 102 मतदारसंघांनी जातले. हातूंत अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, उत्तराखंड आनी तामिळनाडूचो आस्पाव आसा. तशेंच राजस्थानांतल्या 12 सुवातें खातीर, उत्तर प्रदेशांतल्या 8, मध्य प्रदेशांतल्या 6 सुवातांचेर, आसाम आनी महाराष्ट्रांतल्या दरेकी 5, बिहाराच्या 4, अस्तंत बंगालांतल्या 3, मणिपुरांतल्या 2 आनी छत्तीसगड, त्रिपुरा आनी जम्मू काश्मीरांतल्या दरेकी एका सुवाते खातीर मतदान जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्यार 1625 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्या खातीर मतदान करपा वांगडाच फाल्यां अरुणाचल प्रदेश आनी सिक्कीमांत विधानसभे खातीर मतदान जातलें. भाजपाचे वडील फुडारी आनी केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह आयज गांधीनगर लोकसभा मतदारसंघात 3 रोड शो करून रॅलीत उलोवप करतले. गांधीनगर लोकसभा सुवातेर भाजपाचे उमेदवार आशिल्ले श्री शाह फाल्यां आपले उमेदवारी दाखल करतले. श्री शाह अहमदाबाद जिल्ल्यांतल्या सनन शारांत पयलो रोड शो आनी गांधीनगर जिल्ल्यांतल्या कालोल शारांत दुसरो रोड शो करतले अशें आमच्या खबराकारान कळयलां. तांच्या तिसऱ्या रोड शोत गांधीनगर लोकसभा मतदारसंघाचे भाग आशिल्ल्या अहमदाबाद शाराच्या मुखेल वाठारांचो आस्पाव आसतलो. मंत्री शाह अहमदाबाद शारांतल्या वेजलपूर वाठारांत वेंचणुकेच्या रॅलीत उलोवप करतले. भाजपा फुडारी आनी केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर आयज गुजरातांत पक्षा खातीर प्रचार करतले. मंत्री ठाकूर आयज जामनगर शारांत रोड शो करून वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. दुसरे वटेन गुजराताक भेट दिवपी पंजाबाचे मुखेलमंत्री भगवंत मान हांणी काल उमेदवार चैतर वासवाक तेंको दिवपा खातीर भरुचांत रोड शो केलो. आसामांत पयल्या पांवड्यावेल्या वेंचणुके खातीर मतदान कर्मचाऱ्यांक EVM आनी हेर साहित्य मतदान केंद्राचेर धाडपाचें काम सुरू आसा. राज्यांतल्या 5 मतदारसंघांनी फाल्यां पयल्या पांवड्यार वेंचणूक जावपाची आसा. ह्या पांवड्यांत वट्ट 35 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. 86 लाखां वयर मतदार हे वेळार मतदान करतले. बायलां आनी दिव्यांग अधिकाऱ्यांनी वेवस्थापन करपा खातीर समर्पीत मतदान केंद्रां आसतलीं. पयल्या पांवड्याच्या वेंचणुके खातीर 14 जिल्ल्यांनी केंद्रीय अर्द लश्करी दळाच्यो 106 कंपनी तैनात केल्यात अशें राज्य पुलीस नोडल अधिकारी प्रशांत कुमार भुयान हांणी सांगलें. कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हणून आंतरराज्य शिमो पयलींच सील केल्यात अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ संवेदनशील मतदान केंद्रांचेर तैनात केल्यात अशी माहिती श्री भुयान हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. मुखेल वेंचणूक आयुक्त राजीव कुमार हांणी फाल्यां जावपा आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्या पयलीं मतदारांनी आपली लोकशायेची जापसालदारकी पुराय करतना हक्कान मतदान करचें अशें आवाहन केलां. ते आकाशवाणी कडेन उलयताले. लोकांच्या सक्रीय आस्पावाक लागून देशांत नियमीतपणान आनी सुरळीत वेंचणुको जातात. वेंचणूक ही लोकशायेचो एक उत्सव आसा अशें सांगून मुखेल वेंचणूक आयुक्तांनी तरणाट्यांक वेंचणुकेंत वांटो घेवचो अशें आवाहन हे वेळार केलें. 85 वर्सां पिरायेवेले मतदार आनी दिव्यांग मतदार घरा बसून मतदान करूं शकतात अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्तांनी म्हळें. सगळ्या मतदान केंद्रां तळमजल्यार बांदल्यात आनी थंय पिवपाचें उदक, शेड, रॅम्प, व्हीलचेअर, हेल्प डेस्क तशेंच स्वयंसेवकांची सोय केल्या अशें मतदान केंद्रावेल्या मुळाव्या सुविधांचो उल्लेख करतना श्री कुमार हांणी सांगलें. ह्या गिमाच्या हंगामांत
लोकांनी सगळी जतनाय घेवची अशें तांणी सांगलें. मतदार उश्णतायेचेर मात करून व्हडा संख्येन मतदान करतले अशी आस्त लेगीत हे वेळार मुखेल वेंचणूक आयुक्त राजीव कुमार हांणी उक्तायली. दक्षिण काश्मीरच्या अनंतनाग जिल्ह्यातल्या बिजबेहरा वाठारात काल आतंकवाद्यांनी बिहारातल्या एका नागरिकाची हत्या केली. जम्मू काश्मीरचे उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी ह्या घडणुकेचेर खर निशेध उक्तायला. जम्मू काश्मीर नॅशनल कॉन्फरन्स JKNCचे अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला आनी उपाध्यक्ष ओमर अब्दुल्ला हांणी ह्या घडणुके विशीं दूख उक्तायलें. पीपल्स डेमोक्रेटीक पार्टीच्यो मुखेली मेहबूबा मुफ्ती हांणी लेगीत ह्या घडणुके विशीं दूख उक्तायला. लोकसंख्या अहवाला प्रमाण भारत संवसारांत पयल्या क्रमांकाचेर आसा. सद्याच्या अदमासा प्रमाण भारतांत 1.44 अब्ज लोक आसात. संयुक्त राष्ट्राच्या लोकसंख्या निधीच्या अहवाला प्रमाण चीन दुसरे सुवातेर आसा आनी तातूंत 1.425 अब्ज लोक रावतात. भारताचे लोकसंख्येचे वाडीचो संबंद सामाजीक आर्थीक परिस्थिती सुदारणा आनी देशांतल्या आवयच्या मरणाचें प्रमाण उणें जावपा कडेन जोडला. 2011 वर्सा केल्ले निमणे जनगणने प्रमाण भारताची लोकसंख्या 1.21 अब्ज आशिल्ली. चीनाची लोकसंख्या 2022 वर्सा 1.426 अब्ज आशिल्ली, पूण ती उणी जावपाक लागल्या असो संयुक्त राष्ट्र संघटनेचो अदमास आसा. ह्या शेंकड्यांच्या शेवटाक चीनाची लोकसंख्या 1 अब्ज सकयल देंव येता असो अदमास तज्ञांनी उक्तायला. भारताची लोकसंख्या मात फुडल्या कांय दशकांत वाडत रावपाची आस्त आसा. मोदी सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत उत्तर पूर्व राज्यां खातीर खुबशे उदरगत प्रकल्प सुरू केले अशें मिझोरामच्या एका लोकसभा सुवाते खातीर प्रचाराच्या निमण्या दिसा भाजपा फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. आयजोल हांगा जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत त्यो उलयताल्यो. मिझोरामांत फाटल्या 10 वर्सांत खुबशे मुळावे सुविधा प्रकल्प सुरू केले. मिझोरामा खातीर अजून खूब कितें करपाची येवजण आसा अशें तांणी सांगलें. म्यानमारांत सद्याची परिस्थिती लक्षांत घेवन खबरदारेचे उपाय आंखल्यात अशें फ्री मुवमेंट रेजीम FMRचो संदर्भ दितना तांणी सांगलें. श्रीमती सीतारामन हांणी सिया जिल्लो मुख्यालयाक भेट दिली आनी लोकां कडेन संवाद सादलो. मिझोरामांत 19 एप्रिलाक मतदान जातलें. 8 लाखां परस चड मतदार हे वेळार मतदान करतले. ह्या खातीर 1276 मतदान केंद्रां तयार केल्यात आनी 100 उमेदवार रिंगणांत आसात. बार्सिलोनांत चलतल्या बार्सिलोना ओपन टेनिस सर्तींत राफेल नादाल एलेक्स डी मिनोरा आड सरळ सेटांत हारिल्ल्यान ह्या सर्तींतल्यान भायर पडलो. चवथ्या मानांकीत डी मिनोर हांणी नादालाक हारोवन तिसऱ्या फेरयेंत पावल घालें. IPL क्रिकेट सर्तींत काल अहमदाबादेंत जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयलें. गुजरात टायटन्स पंगडाचो डाव 17.3 षटकांत 89 धावांत सोंपलो. रशीद खान हाणें सगळ्यांत चड 31 धांवड्यो केल्यो. IPLांतल्या गुजरातची ही सगळ्यांत उणी धावसंख्या थारली. दिल्ली कॅपिटल्सच्या मुकेश कुमार हाणें 3 गडे बाद केले. 19 धांवड्यांचे मोख दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान 8.5 षटकांत 4 गडे वगडावन हुंपले. आयज चंदीगडांत पंजाब किंग्स आनी मुंबय इंडियन्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 सुरू जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्या खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्या खातीर 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 102 मतदारसंघांनी जातलें मतदान. दक्षिण काश्मीरच्या अनंतनाग जिल्ह्यातल्या बिजबेहरा वाठारांत काल आतंकवाद्यांनी बिहारांतल्या एका नागरिकाची केली हत्या. लोकसंख्या अहवाला प्रमाण भारत संवसारांत पावलो पयल्या सुवातेर. बार्सिलोना ओपन टेनिस सर्तींत राफेल नादाल हारिल्ल्यान सर्तींतल्यान भायर. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.